नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. लोकांक आनी पर्यटकांक पर्यटनाच्या हंगामात येरादारी कोयणीक तोंड दिवचें पडचें न्हय देखून नव्या वर्साचे फाटभुंयेर वेस्टर्न बायपासाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. सध्या चालू आशिल्ल्या सुशासन सप्तक काळांत गोंयच्या लोकांच्यो सुमार 900 कागाळी हातावेगळ्यो केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. म्हादय अभयारण्यांतल्या जलवानी घसघश्यार वचपाक पर्यटकांक पुरायपणान बंदी घाल्या. राज्यांतली जमनी हडप प्रकरणां निकालांत काडपा खातीर खाशेलें न्यायालय नेमपाची राज्य सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या मुखेल न्यायाधीशा कडेन मागणी केल्या. गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या महाविद्यालयीन एकांकी सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. आतां पुराय खबरो. लोकांक आनी पर्यटकांक पर्यटनाच्या हंगामात येरादारी कोयणीक तोंड दिवचें पडचें न्हय देखून नव्या वर्साच्या फाटभुंयेर वेस्टर्न बायपासाचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. डबल इंजीन सरकाराच्या काळांत राज्यांत व्हडा प्रमाणांत मुळाव्यो सुविधा निर्माण जाल्यात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. ह्या वेळार मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, आमदार दिगंबर कामत, आमदार विजय सरदेसाय आनी मडगांवचे नगरसेवक, बांदकाम खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी मडगांव वेस्टर्न बायपास हो सुमार 12 किलोमिटराचो म्हत्वाचो प्रकल्प आसा. हाका लागून केंद्रा वतीन 247 कोटी आनी राज्य सरकाराचो 235 कोटींचो निधी मेळून 482 कोटींचो हो प्रकल्प आसा. मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी वेस्टर्न बायपास उक्तो केल्यार येरादारी कोयणी उणी जातली अशी चर्चा आयतारा केल्ली. ते प्रमाण आतां 2.75 किमी अंतराचो पुराय जाल्लो हो रस्तो येरादारी खातीर उक्तो केला. मुळाव्यो सुविधा आनी मनशाचे उदरगतीचेर सरकार लक्ष दिता. एमपीटीचो रस्तोय सुरू करपाचो आशिल्लो, मात ते खातीर केंद्रीय मंत्री हजर रावतले. केंद्रीय मंत्र्यांच्या हस्तुकीं एमपीटीचो रस्तो उक्तो केले उपरांत वास्को शारांतल्या कोयंडीचो प्रस्न सुट्टलो. मडगांव ते काणकोण मेरेनच्या महामार्गाच्या कामाक मंजुरी दिल्या. हो रस्तोय फुडल्या 4 वर्सांच्या काळांत पुराय करतले. तशेंच उरिल्ले रस्त्याची कामां करून फुडल्या 5 वर्सांच्या काळांत राज्याच्या सगळ्या शिमेवयल्या रस्त्यांच्यो मुळाव्यो सुविधा पुराय करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. मोले ते पणजी, केरी ते पणजी, पत्रादेवी ते काणकोण मेरेनच्यो मुळाव्यो सुविधा पुराय करतात. डबल इंजीन सरकार वतीन ही कामां लोकांच्या बऱ्या खातीर करतात अशेंय तांणी मुखार म्हळां. केंद्रीय रस्ते, येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी गोंयचो खंयचोच प्रकल्प आडावन दवरूंक ना. गरजेचे सगळे प्रकल्प तांणी मंजूर करून दिल्यात. दाबोळी विमानतळा कडलो फ्लायओव्हर हो गडकरी हांच्या फुडाकारान पुराय जाला अशेंय तांणी मुखार म्हळां. सध्या चालू आशिल्ल्या सुशासन सप्तक काळांत गोंयच्या लोकांच्यो सुमार 900 कागाळी हातावेगळ्यो केल्यात. ही माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दिली. मडगांवां एका कार्यावळी खातीर आयिल्ले आसतना तांणी ही माहिती दिली. राज्यांतल्या विविध उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत सुशासन सप्तक मनयतले. तातूंत लोकांची कामां करपाचेर भर दितले अशें तांणी सांगलें. आयज मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत मुखेलमंत्री सावंत हांणी भेट दिली. तांचे वांगडा कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हे हजर आशिल्ले. आयज ज्या लोकांक नुकसान भरपाय दिवपाची आशिल्ली तांकां 2.5 कोटी रुपयांची नुकसान भरपाय दिल्या. तशेंच वानरमाळी जमातीच्या लोकांक जल्मदाखले दिवपाचे सोपस्कार पूर्ण जाल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार उलयतना दिली. म्हादय अभयारण्य वाठारांत येत आशिल्ल्या जलवानी घसघश्यार पर्यटकांक पुरायपणान बंदी घाल्या. हो घसघसो सामको घातक आसा. हाका लागून ह्या वाठारांत येवपी पर्यटकांचेर बंदी घालपाचो आदेश रान खात्यान जारी केला. तरी लेगीत कर्नाटक वाठारांतल्या कांय जाणांनी ह्या घसघश्यार येवन आदेशाचें उल्लंघन केल्ल्या प्रकरणांत वट्ट 17 जाणांचेर गुन्यांव दाखल केला. म्हादय वाठार अधिकारी गिरीश बेलूडकर हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण वट्ट 17 जाणांचेर गुन्यांव दाखल केला. वट्ट 2 गटांतल्यान हे लोक घसघश्यार मजा करपा खातीर आयिल्ले. ह्या घसघश्यार पर्यटकांक बंदी घाल्ली आसून लेगीत ते ह्या वाठारांत आयिल्ल्यान तांचेर गुन्यांव दाखल केल्ल्याचें तांणी सांगलें. वट्ट 17 जाणांचेर अभयारण्य कलम 27 रान संरक्षण कायदो 1972 खाला ही कारवाय केल्या. मजगतीं रान खात्यान हो घसघसो घातक आशिल्ल्यान पर्यटकांक बंदी घाल्या. हाका लागून ह्या वाठारांत कोणेच वचचें न्हय. येत जाल्यार तांचेर खर कारवाय करतले अशें बैलूडकर हांणी स्पश्ट केलां. राज्यांतली जमनी हडप प्रकरणां बेगोबेग निकालांत काडपा खातीर खाशेलें न्यायालय नेमपाची राज्य सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या मुखेल न्यायाधीशा कडेन मागणी केल्या.
राज्यांत बेकायदेशीर जमनी हडप करपाच्या प्रकरणांनी वाड जाल्या. पोर्तुगेज काळांतल्या कागदपत्रांत बदल करून जमनी हडप करप सुरू आसा. हाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी चवकशी करपाक सरकारान एक वांगडी आयोग स्थापन केल्लो. हाचे भायर दरेक कागाळीची चवकशी करपा खातीर गुन्यांव फाट्याचो खाशेलो तपास पंगडूय नेमिल्लो. निवृत्त न्यायाधीश वी.के. जाधवाच्या आयोगान चवकशी करून नोव्हेंबर 2023 सरकाराक अहवाल सादर केल्लो. जाधव आयोगान ह्या अहवालांत जायत्यो शिफारसी केल्यात. जाधव आयोगाच्या शिफारसी प्रमाण बळकाविल्ल्यो खाजगी आनी धनी नाशिल्ल्या जमनीचेर निर्णय घेवपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तरणाट्यांची तांक आनी प्रतिभेचो पुराय उपेग करून रोजगार मेळाव्याच्या माध्यमांतल्यान तरणाट्यांक सशक्त करपाक केंद्र सरकार प्राधान्य दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलां. आयज दूरचित्रवाणी वेवस्थे वरवीं आयोजीत केल्ल्या रोजगार मेळाव्याक ते संबोधीत करताले. देशभरांत 45 सुवातींनी अशे नोकरी मेळावे घडोवन हाडले आनी घर मंत्रालय, टपाल विभाग, उंचेले शिक्षण विभाग, भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालय, अर्थीक सेवा खातें अशा वेगवेगळ्या मंत्रालयांनी 71,000 परस चड नेमणूक पत्रां वांटलीं. गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या राज्य पावंड्या महाविद्यालयीन तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यालय एकांकी सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. ही सर्त मराठी आनी कोंकणी विभागांतल्यान घेतिल्ली. सर्तींत कोंकणी विभागांत पर्वरीच्या विद्या प्रबोधिनी वाणिज्य आनी शिक्षण महाविद्यालयान सादर केल्ल्या कासादोर ह्या एकांकिकेक पयलें इनाम फावो जालां. जाल्यार माशें काणकोणच्या सत्यवती सोयरू आंगळे उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या आमी अशेंच हे एकांकिकेक दुसरें इनाम आनी फर्मागुडीवेल्या पी.ई.एस. श्री रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयान सादर केल्ल्या मरण थाव हे एकांकिकेक तिसरें इनाम फावो जालां. म्हापशेच्या सेंट झेवियर महाविद्यालयान सादर केल्ल्या घुस्पागोंदळ हे एकांकिकेक सर्तींतलें उमेद वाडोवपी इनाम घोशीत जालां. स्वस्तीक नायक हाका अभिनय आनी दिग्दर्शना खातीरचीं पयलीं इनामां फावो जाल्यांत. रिजेल फेर्नांडीस हाका बायलां गटांत अभिनया खातीर पयलें इनाम फावो जालां. रंगमाची मांडावळी खातीर कालिदास मामल, उजवाड येवजणे खातीर गोरखनाथ राणे, आवाज येवजणे खातीर साई दत्त वराडकर, रंगवणे खातीर अमिता नायक, जाल्यार न्हेसवणे खातीर कविंद्र फळदेसाय हांकां पयलीं इनामां घोशीत जाल्यांत. बरे लेखना खातीर स्वस्तीक नायक हाका पयलें इनाम फावो जालां. मराठी विभागांत फर्मागुडीच्या गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयान सादर केल्ल्या मॅनेक्वीन एकांकिकेक पयलें इनाम फावो जालां. जाल्यार म्हापशेच्या सेंट झेवियर महाविद्यालयान सादर केल्ल्या शफी आनी आसगांवच्या ज्ञानप्रसारक मंडळाच्या महाविद्यालयान सादर केल्ल्या मुधा ह्या एकांकिकेक वळेरीन दुसरें आनी तिसरें इनाम फावो जालां. बरे दिग्दर्शना खातीर गौतम दामले, बरे अभिनया खातीर दादल्या गटांत वेद देसाय, जाल्यार बायलां गटांत अनुष्का सुभाष जाण हांकां पयलीं इनामां फावो जाल्यांत. बरे उजवाड येवजणे खातीर साहिल बांदोडकार, आवाजा येवजणे खातीर सुभाष कमळकर, रंगवणे खातीर कार्तिक घैसास, न्हेसवणे खातीर वासंती मोरुडकार आनी लेखना खातीर प्रसाद कळमुटकार हांकां पयलीं इनामां फावो जाल्यांत. शिवप्रणव अळवणी, गौरी कामत आनी ईश्वर विठोबा नायक हांणी सर्तीचें परिक्षक म्हूण काम पळयलें. सर्तींतल्या जैतिवंतांक खाशेल्या सुवाळ्यांत इनामां भेटयतले अशें कला अकादमीन कळीत केलां. उच्च शिक्षणा खातीर मनोहर पर्रीकार गोंय शिश्यवृत्ती येवजण 2018 खाला 2023-24 वर्सा खातीर गोंयच्या 30 विद्यार्थ्यांची निवड जाल्या. हे येवजणे खाला विद्यार्थ्यांक उच्च शिक्षणा खातीर शिश्यवृत्ती दितात. गोंयच्या तरणाट्या विद्यार्थ्यांक भारत आनी परदेशांतल्या प्रतिश्ठीत विद्यापिठांनी आनी उच्च शिक्षण संस्थांनी शिकपाक अर्थीक मदत दिवन प्रोत्साहन दिवप हो हे येवजणेचो हेत आसा. माशेल सम्राट क्लबान दुर्गादेवी सांस्कृतीक संघाच्या जोडपालवान सांखळे आमोण्या वारसा संगीत सभा घडोवन हाडली. सांखळी जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार हांच्या हस्तुकीं ह्या संगीत सभेचें उक्तावण जालें. अमरावती आमोणेच्या देवस्थानांत सदांच बरे दर्जाचे कार्यक्रम जातात आनी अशे कार्यावळीक आपलो सदांच तेंको आसतलो अशें गोपाळ सुर्लकार हांणी सांगलें. युवकांनी आपल्या आवडीच्या क्षेत्रांत वचून थंय आपली सिद्धता दाखोवची अशें ताणें सुचयलें. देवस्थानचे पदाधिकारी पांडुरंग फडते, वारसा संगीत सभेच्यो समन्वयक नामनेच्यो गायिका प्रचला आमणकर हांचें ह्या वेळार उलोवप जालें. वारसा संगीत सभा अभिजात शास्त्रीय संगीत नृत्य हाचो प्रसार आनी प्रचार करपाक तयार जाल्या अशें प्रचला आमोणकर हांणी सांगलें. उक्तावणा उपरांत शास्त्रीय गायन आनी नृत्याची कार्यावळ जाली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकांक आनी पर्यटकांक पर्यटनाच्या हंगामात येरादारी कोयणीक तोंड दिवचें पडचें न्हय देखून नव्या वर्साचे फाटभुंयेर वेस्टर्न बायपासाचें उक्तावण
मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आयज जालें. सध्या चालू आशिल्ल्या सुशासन सप्तक काळांत गोंयच्या लोकांच्यो सुमार 900 कागाळी हातावेगळ्यो केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. म्हादय अभयारण्यांतल्या जलवानी घसघश्यार वचपाक पर्यटकांक पुरायपणान बंदी घाल्या. राज्यांतली जमनी हडप प्रकरणां निकालांत काडपा खातीर खाशेलें न्यायालय नेमपाची राज्य सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या मुखेल न्यायाधीशा कडेन मागणी केल्या. आनी गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या महाविद्यालयीन एकांकी सर्तीचो निकाल आयज घोशीत जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.